like, subscribe, and get notified. At the Gram Sabha meeting of the Avade Kotombi Chefi Village Panchayat, major concerns were raised over the proposed bridge across the Kushavati River at Avade. Villagers pointed out that the existing bridge frequently submerges during floods, posing inconvenience and serious safety risks. The deteriorating condition of a footbridge in the area was also highlighted, with residents seeking urgent repairs. During the meeting, the Panchayat made its stand clear, stating that no mega project has been proposed for the village and none will be permitted. आमचे आज एक ग्रामसभा आसलेली आणि तेतून एक 2-3 मुद्दे आसलेले जसे गार्बेज जावं इश्यू जावं प्लस ब्रिजाचो इश्यू जावं तेतून मेन मुद्दो म्हणटा तो आमचो ब्रिजाचो खूब इश्यू जो आमी खूब टायम जाले फॉलोअप करता पंचायती रेजोल्युशन घेवन धाडले सगळे जाण इन्स्पेक्शन जाले सगळे जाले जो आमचो अवेडे कोटंबी ब्रिज जो पावसा फ्लडिंग जाता तेजेर एक सोल्युशन जावपा जाय कित्याक 4-5 विलेजीक तो आमचो कनेक्ट करता आणि ती मेन लायफलायन जाल्ली आसा त्याच बरोबर आमकां एक कनेक्टेड बारीक आमचो फुटब्रिज आसलेलो तो ब्रिजूय बी बंद करून दवरलेलो आसा सो तो ब्रिजाचो एक तो आमकां इन्स्पेक्शन केला तेतून कळोन येयला की तो मातसो कंडिशन तेजें बरें ना म्हणून सो तेंय आमी प्रपोजल धाडलेलो गव्हर्मेंटा कडेन की तो जाता तो ब्रिज रिपेर करून तो ब्रिज जाता तितले बेगीन चालू करचो जेणे करून बारीक लोकांक त्या ठिकाणी वचपाक जेंका स्कुलाक नाका वचपाक बरें पडटा. दुसरो इश्यू गार्बेजीचो इश्यू सद्याक आमचे पंचायतीन तरी जो गार्बेज कलेक्शन आमचें सगळें जाता सो ही लोकांक आपली एक रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा ती घेवपाक जाय कित्याक आमी वयता आसतना सगळ्याक पळयता की रस्त्यार आतां आमची ह्या विलेजीन पयलीं केन्ना जायनासलें आतां आमची ह्याय विलेजीन वाटेक गार्बेज उडयता सो लोकांची रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा जेंका कोणाक दिसता नाल्यार कितें दिसता अवेरनेस करपाची नाल्यार आमी 60% येयला ना म्हणटकीर जाल्यार आमच्यान 3 नोटीस सर्व केल्या आनी आमी ऑलरेडी आतां पयलीं रिजोल्युशन केलें आतां ग्रामसभेक गेला की आतां आमी रेव्हेन्यू घालता तेंची आनी तांकां इन्स्टॉलमेंटान वचून बरें म्हणलें जायना जाल्यार ताणें इन्स्टॉलमेंटान वचून पयशे भरले ना ते अजून म्हळ्यार आतां नेक्स्ट टायमार मागीर रेव्हेन्यू घालता कितलेशे उरला एक आमगेले 4.5 लाख सुमार येवपा आहा. मागीर एक फुटब्रिजाचें आनी ह्या ब्रिजाचें डिस्कशन जाल्लें की आमगे आतां अवेडे पारोडा ब्रिज आसा पळय अवेडे पारोडा तो कितें आसा तो ब्रिज पावसा पडटा आनी पावसा पडले म्हणटा आमकां वचपा येवपा मेळना ही सायडीच्यान आमकां खंय वतलो मडगांव जाल्यार आमकां चांदोर रोडाचो एक आमगेलो पयलीं फुटब्रिज आसलो तो सामको आतां कंडिशन बरें ना तेजें आमी ऑलरेडी ते सगळे गव्हर्मेंट बॉडीजाक धाडून ते आमगेले ब्रिजा तेंचे प्रोसिजर चालू आहा ते सद्या ते आमकां मेनटेन करून दिता म्हणटा आनी आमगे नेक्स्ट ब्रिज प्रपोज केलो आसा आमी ताका ते इन्स्पेक्शन बी जालें आमी फुटब्रिजा पडून आनी एक डिस्कशन जालें म्हणजे ग्रावंडाचें तें क्रिकेट पीच कितें इश्यू आसा क्रिकेट पीच इश्यू असो मेन असो ना इश्यू पूण क्रिकेट पिची कितें जालें थंय लास्ट टायम पीच केल्ले लोकां कडेन ओपोज केल्लो पिची आनी फुटसाला मागीर रिजोल्युशन घेयल्लें की थंय कसलें कंस्ट्रक्शन वर्क करपाक दिवपा ना म्हणून आमी पूण आतां तेणें प्रपोज केल्लें की पिची लागून ग्रावंडाक कांय त्रास जावपा ना म्हणटा भुरग्यांनी पूण आमगेले ते भुरगे आसा पळय खेळटा हांवूय खेळटा थंय स्वता म्हणटकीर ग्रावंडाक कांय त्रास जावपा ना जाल्यार आमी तांकां दितले वच आनी मेन म्हणल्यार तुमगे पंचायतीन गार्बेज डंपिंग जाता आमी पंचायत म्हणजे सामकी एक्चुली निवळांतली निवळ पंचायत आतां आमगे गांवाचे म्हाका दिसना चड अशें कोण लोक गार्बेज उडयता कित्याक त्या भायले आउटस्कट आसा पळय थंय तो रस्तो सुनसान आमगेलो कोण आसना थंय हाटान गार्बेज उडयता आनी आमी कॅमेरा घातले कॅमेरा पसून ते फुट्टा अशें करता आतां परत न्यू कॅमेरा घालता